evening, welcome back to my channel. So आज second day of नवीना तशें आज म्हाका कांय रांदूंक आसा ना म्हण कांय ना काले म्हळ्यार राव मेळटा एक मिनीट ओके हांव काले सांगून आहलें हांव म्हाका रांदूंक म्हळ्यार आज काली पेज करूंक आनी मासली आसा ही भाजची आनी इल्लो सलाद तशें आतां हांव पोळे भाजूना काल्या कोत्ता मिसा वचूंक आसा न्ही मीस लेट जाता मागीर म्हाका भूक लागता तशें हांव पोळे भाजचें पीठ हाडलें अशें पोळे भाजलें ना हांव म्हळ्यार च्या वड करता न्ही तशें पयलें परत मारी बिस्कीट मारी बिस्कीट तें तुमकां सांगूं ना न्ही हांवें म्हाका मारी बिस्कीट हांवें कितली खाली केल्या म्हण रोडना कडेन एपटी दिसार ताचे मुखार हांव तुमकां सांगता कशें म्हण ताणें न्ही लास्टाक ताका गुंतूनाचें इनिशियली तो हाडटालो हांव एक पटी तेला हांव च्या पियेतालें आनी ओपन केलें एक सगळी पॅकेट हांवें खाली करची आहली जायते हांगा पळय म्हणजे पळय तशें सगळी पॅकेट ऑफ हें न्ही हांवें खाली करचें आहलें कालें म्हणटा ताका मारी बिस्कीट एक टायमार देखून मागीर तो म्हणालो अशें केल्यार जायना तूं अशें तुवें खावचें जाल्यार हांव हाडचें स्टॉप करता मागीर लास्टाक आसा न्ही म्हाकाच मातसो डिफरन्स कळ्ळें ताचें प्रॉब्लम खालें म्हण तें केल्यार वीट म्हणटात बट इट इज नॉट गूड न्ही तशें मागीर हांवें स्टॉप केलें सो आतां आमगेर बिस्किट्स एवॉयड करता आमी बिस्किटीचो नांत आनी मागीर च्या केल्यार खालें खावचें म्हाका अशें चुडा पुरो लायक ना चाकली तें पुरो चाय उठ बिलकुल कांय ना हांवें कालें सकाळीं ब्रेकफास्ट अशें उरलें सांजेर खावचें सो आज कांय ना आज कांय उरो ना तशें हांव पोळे करना आसा आज म्हजे पोळे उठाना कांय गुंतूना ना आतां उठलें आतां कितें क्रिस्पी आज इल्लें क्रिस्पीच जालें तें हें पुरो हें जाय क्रिस्पी दोस एक हातान करता न्ही सो ट्रायपॉड आसा हांव आतां घालून हांव दोसा पयलीं म्हाका अशें दोसा करूंक येना म्हणजे मम्मीक तितलें दोसा येनातलें बट म्हज्या डॅडाच्या मायच्या भावाची बायल विशाखापट्टणम आसा विशाखापट्टणम म्हजी आंटी ती करता तिचें हांव शिकलें एक्चुली तिणें अशेंत कच्चें आहलें आतां एक्सपर्ट न्ही बट करता बरें जातात म्हणजे पळय आतां आनी पीठ आमकां हांगाच मेळटा नाडे हें रेडीमेड पीठ आनी हें बोंड्याचें उदक हांव तें पिवन आसा आतां मागीर हांवें रॉलिना केलें ह्या बॉटलान दवरलां उदक ग्लास बॉटली सो इतलें आहलें फूल इतलें उदक मेळ्ळें एका बोंड्यान डोंट स्माइल डोंट क्राय ओवर द पास्ट दिस इज ऑलवेज ट्रू जायते डोंट क्राय ओवर द पास्ट इज पास्ट थिंक अबाउट युअर प्रेझेंट एंड नेवर थिंक अबाउट द फ्युचर ऑल्सो थिंक अबाउट द प्रेझेंट एंड लेट गो थिंग्स सो नाडे म्हजें पोळो लास्ट पोळो हो म्हाका क्रिस्पी पोळे लायक अशें खावचें हांवें सो या हांव खातां हें पियेता आनी मागीर हांव मेळटा ओके सो म्हजें हांव माथ्यान लायलें आनी काडलें म्हाका ताका वेट्ट आसात केस आज हांवें जस्ट शॅम्पू मात केला कंडिशनर घालूं ना सो हांव हें घालता दिसता तुमकां सनसिल्काचें लिवन क्रीम जाय तें हें बरें आसा हें कालें गुंतूना म्हाका अशें करतना हें ना तें मे बी हांवें इंडिया गेल्ली तें जाल्यार तें इल्लें हार्ड जालां ओके सो आतां हांव काणी गेलां हें कालें तेजें म्हणजे अशें रब करीचें हातांत आतां रब करून हेअर आसा न्ही हेअराच्या अशें स्ट्रँड जागलीचे स्ट्रँड जागल न्हू स्ट्रँड जाग अशें घाल ना बरें कर हांगा स्कॅल्पाक घालूंक ना खाली स्ट्रँड जागलीचे आनी हाचे उपरांत
ब्लो ड्राय करीत ऑल अशेंच जस्ट कोम करनी अशेंच बरें रावतात केस मस्त बरें आसा. हांवें हें कॅलिफोरम आमकां गेल्लें 2 मेळिल्ले म्हाका. आय गेस हांवें हाका 20 dirhams की 25 dirhams दिल्ले. बट मस्त वर्थ इट जाय तें. गांवांत मेळटा की म्हाका गोतू ना. डावाचे क्रिम्स मेळटा, डाव अशें मेळटा. कंडिशनर नाही आहे, जस्ट एप्लाय करचें आनी मागीर जस्ट अशें हेअर कोम करून गेल्या जाल्यार आमकां सेरम मेळटा पळय तशेंच. ओके सो आतां हांव हेअर ड्राय करता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका मिस वचपाचें म्हजें हेअर आनी एक आसलें म्हळ्यार हांव ताकाच तशें न्हांवन आनी खंय भायर वचना गेल्यार म्हजें हेअर मस्त फ्रिजी. आतां सुकून आयलें पण मस्त फ्रिजी ते 1 दीस लागता सेट जावंक, ऑटोमॅटीक सेट जायना. सो आतां ड्राय जायचें न्ही तशें हांव हेअर ड्रायर यूज करता. नातल्यार हांव सदांच हेअर ड्रायर यूज करना. ऑलमोस्ट ड्राय जालें, रप्पा ड्राय जाता तंतू. म्हजें हेअर ड्रायर आतां रप्पा जाता. हेअर कोम करचें म्हणजे एक्चुली हांवें स्टेप विथ लेयर केलां जायते. बट दिसता तुमकां म्हजें हेअर आसा न्ही आतां स्टेप्स रावना कित्याक म्हळ्यार हांवें कोम केला नातल्यार रावता. आतां हांव रोलर यूज करता. म्हजे कडेन हें आसा कालें कलर बट हांव तें यूज करना. म्हाका हीट यूज करूं नाका केंसांक. स्ट्रेटनरान ती करयेत म्हजे रोल्स आसात कांते म्हणटा ताका नांव कलर येना. अशें धर ना, अशें गट्ट धरचें इल्लो वेळ मागीर सोडचें. कशें रावना शेवण येयत तशेंच नातल्यार म्हजे केस रावनात. बरें कर्ल रावता इन द सायड. सो म्हाका आउटर कर्ल इनर मागीर हें आउटर अशें ना. एक्चुली हेअर ड्रायर आसा न्ही तें धरल्यार जाता इल्लो वेळ पूण नीड ना. कशें रावलें. ओके सो फेसाक हांव कांय घालना. जस्ट हांवें म्हळ्यार मेकअप आनी कांय ना. जशें BB क्रीम घालें आनी एक कॉम्पॅक्ट तितलेंच. ओके सो लिप्साक हांव फस्ट लिप लायनर घालता इजाडोराचें. हें हांगा मात मेळटा बट आतां म्हाका हें आतां म्हळ्यार मेळूंक मेळना. तशें काली जावन आयलां तें हांव लायन करना. मागीर लिपस्टीक मेबेलिनाचें सुपर स्टे मॅट लिपस्टिक. मॅट नाही आहे ग्लॉसी लिपस्टिक बट मस्त आज लास्ट जाता. सो तें पूण हांव रेग्युलरली हें यूज करना. आज घालता हांवें नातल्यार जस्ट लिप लायनर घालून लिप ग्लॉस घालचें तितलेंच हांव घालून मागीर मेळटा. ओके सो पळय अशें ग्लॉस फिनीश दिता. हें लिपस्टीक ब्रश आसा बरें आसा. लायक कोणाक बरें लॉंग लास्टीक जायचें लायक फूल मे बी 16 hours लिपस्टीक लास्ट जायचें म्हण अशें येतात न्ही तांकां हें बेस्ट लिपस्टीक. जेवल्यार केल्यार खालीं केल्यार हें लिपस्टीक वचना. मस्त प्रेस केल्या उपरांत मागीर येता तशें. ओके सो हांव रेडी जालें. 7:05 जालीं. आज इल्लें लेट सुट्टा हांव कित्याक म्हळ्यार इगर्जेन मीस 7 o'clock इंग्लीश मीस आसा तें जाल्या उपरांत मागीर भितर सुंगें करतात. सो या ताचे उपरांत आयचें कशें आसा म्हणल्यार कितें नॉर्मल आसता. जस्ट इल्लें क्लिपींग तुमकां शेअर करता. आज नवीन असो डे 3 आणि रॉलेन आसा.
फ्रायडे तशें तो आसा वेळ जाला वेगळी वेगळी वसाची हाय एवरीवन नव्यान जावन आमी घरा आयली कॅन्डल पळय हांव इतली मोठी कॅन्डल पिता न्हय तशें कितल्यानी वता वारा 9:58 जाली आज लेट म्हळ्यार उलोवन आनी परत येताना तशें मागीर म्हाका तुमकां आनी एक सांगूंक जाय आसलें दाखयता दुबयन तर पळय विल्फी नायट आसा उसवा शिरवा प्रेझेन्स फेनिका मेरायन्स कला उत्सव ओके सो हें केदारा म्हळ्यार 4 ऑक्टोबर जायते 6 PM शेख राशीद ऑडिटोरियम द इंडियन हाय स्कूल दुबय सो 30चे टिकेट्स मात उरल्यात सो कोणाक जाय जाल्यार म्हाका सांगा म्हजे कडेन ना टिकेट्स हांव ते जाल्यार म्हणटात कॉन्टॅक्ट पर्सन कोण आसा पळय ताका सांगता मेसेज करा कमेंट करा और म्हाका इंस्टाग्रामार तुमकां DM करियेत वायस बाय रॉल क्रिसाचे ID रे म्हजी इंस्टा ID वायस बाय रॉल क्रिस तातूंत तूं मेसेज करिये सपोज तुमकां जाय जाल्यार म्हाका मेसेज करा आनी हो व्लॉग हांव केदारा घालता गोतून विदीन 2 days हांव घालता सो तितून 30चे टिकेट्स उरले पुरो सोल्ड आवट जाल्यात ओके आनी आयचे न्हू वेनकाजरी जोड्यांक वचत आसले आनी मोरी विश्वराणी ताचे तिमार आहले मस्त खुशी जाली फादर डेरीक आयिल्लो तो आमच्या हांगाच्या बिस्पसो सेक्रेटरी सो मस्त खुशी जाली आयचे मीस मस्त बरें आहलें तशें आयचे नव्यानाचे इल्ले क्लिपींग हांवें शूट केलां काल म्हाका सर्ट करूंक जावना आयचे इल्लेशे सो मे बी हांव आतां एक आयचे फाल्यांचे दर न्हू इवन संडे जाल्यार ताचे एक फूल व्लॉग करता आनी मागीर फाल्यांचे रुटीन तुमकां शेअर करता सो या एनीवेज गूड नायट टेक केअर फाल्यां मेळया गुड मॉर्निंग ओके सो आमचे ब्रेकफास्ट आनी जावन रॉलेन इल्लें काम करनासलो तशें हांव ताका म्हळ्यार वेट करनासलें बसून आसलें केलें आनी तर इल्लें शूट केलें हांगा पण आमची मादर मेरी कॅन्डल पेटयल्या धूप घालां हांवें सो तशें हांगा पळया सॅटर्डे जावन काम बिजी मंथ एंड न्हय बिजी रे हय हांव आतां वेट करना तो केदार येता म्हूण म्हजे वट्ट खंय वचोंक वता हें सुपर मार्केटीक अशेंत म्हाका एकल्या अशी येता पण ताणें येचें म्हूण अरे पुटी हांव एकल्या न्हू तेशें न्ही आज ये म्हूण सांगलें पयलें परत सॅटर्डे येतालें हांव तुमकां सांगलां न्ही आतां तें काल म्हणटा हांव तूं इकडे जावन हाडटा बट आज सांगलें या म्हूण तशें वेट करना आज काल म्हळ्यार वेज पुलाव करना चिकन आसा ते फ्राय करचें एक्स्ट्रा कांय तशें मागीर हांगा पळय हें पेंटींग दिसता तुमकां कशें दिसता हें हांवें तें केलें कॅनवसार इवन हें बॉटल पेंटींग वयर पुरात ही बॉटल आं ही बॉटल ही हांवें केल्ली तें जड म्हजें मरून आयलां काल हें पळय हें
हे हांवें केन्ना केल्लें गोत्ता मे बी वॅलेंटायन्स डे दीस केल्लें हांवें पूण हें म्हजें झाड मोर आयलां उदक चेंज केलें कालें म्हूण कळना एक्चुली हें आमी पयलें दुसऱ्या फ्लॅटान आसतना हांवें हँग केल्लें जायतें तशें हांवें तें ताका कालें म्हणटा ताका हें घाल्लें सूम म्हणटात न्हय वय तें घाल्लें तशें आतां पेंट करूंक आसा करीचें हें पळय शो पीसस आका हें लायट आसा जायतें हांगा पळय हें टेमू जावन हाडिल्लें हांवें तशें मागीर हें पळय रॉल क्रिस हें सँड आर्ट हें आमी डेजर्ट सफारी गेल्ली थंय एक्चुली एक्सपेन्सीव थंय अशें हांगा करतात थंय तो पाटी लागल्लो मागीर हांवें कर म्हणत आनी कितले 20 करून दिल्लें दिसता तशें हें परत ल्हान टॉयज आनी म्हाका मस्त क्रेज आहे तशें कलेक्ट करचें मागीर हें एक स्पीकर ओपन करूना तशें मागीर हें पळय कुल्लड च्या तांतूय हांवें जस्ट एक बरयलां तशें हें पेंट करूंक आसा मागीर बॉटल्स आसा सुमार ते पेंट करतना तुमकां दाखयता हांगा मॅस पळय नाका तें रॉलेन ताचें पूर हाडून हांगा दवरता हांगा पळय तें हांगा दवरलां हें पेंटींग हांवें केलें तें पुरो गेलां म्हळ्यार ओल्ड जालां हें कॅन्डल्स आतां दवरले हांवें हें मॅस पळय नाकात हांगा पळय हें परमानंट मार्करान रप्पा डिजायन करून दाखयता पळया दिसना न्हय लागीं मातशें जस्ट अशें ओके फूल करता मागीर मेळटा तुमकां मागीर काले करयत म्हळ्यार टेंपल डिजायन अशें ओके अशें घालून फ्लावर करया फास्ट करता मागीर दाखयता तुमकां ओके सो हांवें एक्चुली पेंटींग करता म्हळें तुमकां मागीर म्हाका रप्पा परमनंट मार्कर दिसलें देखून हांवें चिंतलें परमनंट मार्करान कशें रप्पा एक डिजायन करीत सपोज आतां तुमकां खंयचेंय एक डेकोरेट करूंक जाय जाल्यार आनी पेंटींग म्हळ्यार पेंट ना घरा सो परमनंट मार्कर हाडल्यार तांतूं अशें बरें येत म्हळ्यार खाली तुका मड्ड अर्दन पॉट्स आसा तांतूं मात करयेत ग्लास बॉटलान जायना नाल्यार जालें म्हजें करन हांवें कारें बरयलां म्हळ्यार स्टे हॅपी पॉजिटीव वायब्स ओनली आनी लायफ इज ब्युटिफूल हे म्हजे मस्त फेवरेट कोट्स सो हांव खंय जाल्यार बरोवनूच आसता अशें सो हाय एवरीवन फोटो उपरांत हांव तुमकां मेळ्ळो ना आमकां आतां नुस्त्या कालें म्हळ्यार पुलाव वेज म्हळ्यार पनीर घाला पीस आनी कॅरेट बॉयल जाता येता हांव नेक्स्ट टायम रेसिपी शेअर करता आतां ताच्या उपरांत चिकन मागीर ताक रेडी आसा ओके आनी हांगा सॅलड क्युकंबर आनी पियाव आनी दही तितलें मागीर चिकन मागीर दाखयता पण आमकां जेवणाक आज पनीर पुलाव रायता ताक आनी चिकन फ्राय पळय आमी दोगांय ट्विनींग आज डे 4 ऑफ नवीना म्हाका सुंचवींग गम खाता
ओके आज सॅटर्डे जावन आसलो सो सकाळी इमिटेशन ऑफ सेंट्स कॉम्पिटिशन आसलें सो कोणें पुरो इमिटेशन केल्लें पळय त्या सक्कळ भुरग्यांक पाद्रेपण मिसा वेळा पुशावर आपोवन हाडलें आनी ताची आशा आसली की तांणी मुखार येवन अशें प्रेजेंट करीचें आनी सगळ्या लोकांनी पळोवचें कित्याक मिसा सकाळीं येतात आनी सॅटर्डे क्रावड चड आसता ओके आनी तूं फस्ट वन आनी सेकेंड वन चेरको आनी तें बेबी ती दोगांय फेरारची म्हाका तेंचें नांव सोमा गुर्तू ना काले म्हणून पूण फेराची म्हण आयकून मस्त खुशी जाली सक्कल भुरग्यांनी मस्त बरें करून ड्रेस करून कितले क्यूट दिसताले म्हळ्यार हांवें रियली तांकां पेरंट्सांक तांच्या आमी सल्यूट करचें कित्याक म्हळ्यार इतले एफर्ट्स करून आनी इजी न्ही तांकां रावूंक आनी परत ती रावानात उलटात जाल्यार पेशंटली आसली पूण फस्ट वन सेकेंड वन तांचे पळय कॉमेडी जाली तूं करतालो पळय चेडको इवन ते बेबी तशें ते मस्त क्यूट करून एक्ट करनासलें ते उबें रावन उरलीं पाप म्हळ्यार वोत शांत आहलीं ओके सो सिंपल ब्लॉग हांगा एंड करता आनी मुखल्या नव्याचे क्लिप्स करून हांव नेक्स्ट विडियोन शेअर करता सो विडियो लायक जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करा जर तितल्या जाणांक शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूंक विसर नाका थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय बाय स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी